आमची ते पूजा ना पूजा शिरोडकर म्हणजे ब्रायड्सांक बी पूजन घातलें तें बरी घालता कुंदूची पळय. आनी आतां आनी एक पूजा आसा म्हाजे स्टार्ट तेयी घालता तेय बरें घालता. हांगा ओली जाली घरायता कसो येतलो गो तूं वेगळेच न्हू गो तूं कितें म्हणटालें म्हाका काम आशिल्लें दिदी तुज्या कडेन फाल्यां मरे आयलें ना पळय म्हणजे 8 वर्सां जालें आयज जाल्यार उरपाचें ना फाल्यां करूया हेर इल्लें तो शॉप ओपनिंगाक मामा येतो तूं वळखता न्ही आनी व्हडलो बाई येतो आनी भाभी तेंचे बाय. हां ओके. ते येयना हॉलिडेजान आसा नेक्स्ट ईयर 10th का रिजल्ट पेढे मिलेगी मुझको 10th असते आणि मानू घेता हे घेता स्टडीज बी घेता थोडीशी दाखवतो तुम्ही घेता रे तुम्ही घेता हा त्रास होतो सांगा बरेच चिमटे म्हणजे काय नाही अभ्यास करता ब्रायड केली म्हळ्यार ओन्ली मेकअप केला हांवें ती करता तेका आनी आतां म्हाका कोलवा आसा. मग मी कापड आणि उरलेले तुझे एवढे हेअर जातले न्हू सुशेगाद. सो फ्रेंड्स तुम्ही आता पळयला आसतले पुनिताचो हल्दीचो मेकओवर कंप्लीट केलो आनी ते लास्ट फोटोज घातला ते फोटोग्राफरान धाडलेले ते फोटोज एक्चुली ह्याच दिसा ती आमी पडलेली म्हळ्यार आमचो एक्सिडेंट जाल्लो पळय तो ह्याच दिसा. सो थंय हांव म्हणटा पळय आमकां कोलवा वचपाक जाय सो थंय केले पुनिताचे म्हणजे साडी उरलेली साडी म्हणपाक लागली मागीर आनी तेजे मम्मीचें कापड मागीर ताका लागून आनी हांवूय थंय मातशें वचपाचें आसलें मातसो टायम स्पेंड करपाचें आसलें बरें तेजी तयारी जाय सर रावतलें आसलें मागीर हांव सांजचें हळडीक वचपाक लागलें. सो आमी थंयच्यान मागीर कोलवा गेलीं आनी कोलवाच्यान येता आसतना मागीर आमी पडलीं. सो मागीर तेजो लूक बीन कांय घेवपाक पावूच ना न्हू आमी हॉस्पिटलानूच उरलीं ताका लागून तें उरलें पेंडींग. आनी ते जे फोटोज तेणें म्हाका धाडल्या तेजे फोटोग्राफरान काडलेले आनी फोटोग्राफी इतकी बरी जाल्ली. फोटोग्राफी इज बाय स्टोरी क्राफ्टर्स तेजे खूब बरें जाता. तेजे तुमी प्रोफायल चॅक करूं शकता इंस्टाग्रामार स्टोरी क्राफ्टर म्हणून आसा आनी तेणें बरे फोटोज धाडले प्लस लग्नाचे रोखडे धाडले म्हाकाय धाडले तेणें. हांवें इंस्टार अपलोड केल्ली एज अ स्टोरी म्हाजे विडियोज वचोंक ना आजून वयतले सुशेगाद. सो ते फोटोज एड केले. परफेक्ट हेअरस्टायल जाल्या ब्रेड हेअरस्टायल मेकअप हेअर साडी सगळो बरो लूक जाला. सो नेक्स्ट दुसरे दीस मागीर तेजो वेडिंगाचो कंटिन्यू जाला आनी विशाखा तर ना पांय सुजोवन बसलेले म्हाजो पांय घेवन तशेंच गेले. सो फ्रेंड्स मागीर नेक्स्ट कंटिन्यू जाला तो तेजो वेडिंग डे आनी वेडिंग डे दिसा तर सामकी आमी रातची चिंतता कशें कितें करपाचें कित्याक पांय असो जाल्लो तितलो सुजोना तेन्ना तो दुसरे दिसा मागीर तो खूब सुजलो आनी विशाखा तर ना पांय हें करून बसलेले. सो म्हाजो हजबंड प्लस शायनीन म्हाका दिसता हेल्प केलें. शायनी म्हाजी दुसरी नणन ताका ऑफ आशिल्ली सो तेणेंय म्हाका व्हेलें आनी बारीकसो ब्रायडाचो शूट घेतला तो तेणेंच घेतलो. चड कांय घेवपाक पावूंक ना आनी थंयच्यान रोखडेंच गेलें कित्याक पांयान म्हाका चड उबें रावपाक जायना जालें.
सो तो पळय कितें घेतला, तो आसा मम्मीचो बिफोर घेतलो पूण आफ्टर घेवना, कित्याक ती गडबडीन आसली, मी आपोवना रावना आनी मागीर हांव हॉलान तशेंच लेट गेलें, कित्याक आमची सामकी क्लोज आनी चिंतून आसलें अशें जातलें, आनी बरी साडी बीन रेडी केल्ली, बरें लग्न अटेंड करलें म्हणलें, पूण हांव तशेंच एक बेश्टो हेच घालून गेल्लें, हांव ड्रेस घालून गेलें, कित्याक पांयांक तेंकतालो, आनी तेजी सेकंड साडी केली, मातसो तुमकां तोय ग्लिम्स दिसतलो. सो असो हो व्हिडिओ. लग्न खूब बरें जालें, लूक खूब बरो जालो, सो खूब विशेश पुनिता खातीर. आनी तुमकांय बीन पळोवपाक मेळ आसतलो की एक दिसाक कशें जालें आनी दुसरे दिसा कशें जालें, तो तुमी कमेंट करून सांगा की मेकअप बी तुमकां कसो दिसलो. आनी चॅनलार नवे आहा तर तुमी चॅनल शुअर सबस्क्रायब करा, आनी इतलो तुमचो सपोर्ट मोग मेळटा म्हाका थ्रू कमेंट्स, कॉल्स, यूकेच्यान सुद्दां म्हाका मेसेजीस येता म्हाज्या पांयाची खबर घेवपाक. थँक्यू सो मच. आतां खूब बरो आसा, स्वेलिंग बिलकूल ना, फक्त वूंड आसा तो जितो आसा तो पेकपाक टायम लागतलो. सो चला तर फ्रेंड्स फुडें पळोवया.